Zilla Panchayat member from Shiroda constituency Jaideep Shirodkar lashed out at the MGP Davlikar for expelling its member Lavu Mamlatdar. He said that Davlikar brothers are taking MGP party backward by bossing in the party. MGP party has become their family as members fear to survive in the party. तो अन्याय करताना ताका जेन्ना मगो पक्षांतल्यान एक 6 वर्सां खातीर भायर दवरलो तें करताना ताका एक नोटीस तरी सर्व जावपाची गरज आशिल्ली बाबा कारणे दाखोवन जी नोटीस आसा ती नोटीस दिवपाची गरज आशिल्ली मगो पक्षाच्या अध्यक्षान किंवा कार्यकारिणी समितीन पळोवपाक जर वचत जाल्यार एकतर्फी निर्णय हो जाल्लो आसा आनी तातूंत भितर हे पूर्व नियोजून हो जो निर्णय जो आसा मगो त्या माजी आमदार जे लो मामलेदार हे हांकां काढून उडोवपा फाटल्यान हे पूर्व नियोजितचो कट आशिल्लो हो पूर्णपणे दिसून येता. कारण एक म्हणजे मगो पक्षान बहुजन समाजाचे नेत्याक कोणाकच न्याय ना. मगो पक्ष हो फक्त फोंडा तालुक्या पुरतोच आनी ढवळीकर बंधू हांच्या भितरच खंय तरी दवरचो असो तांचो हें आसा. ताचो फायदो कितें हें हो खूब तेंप जालो ह्या बहुजन ह्या ढवळीकर बंधू दोगांकय खबर आसा ताचो फायदो कितें जावं आपल्याच ताब्यात दवरपाचो हें कितें. जर हो जर समाज हो जर बहुजन समाजाचो पक्ष जर बहुजन समाजा कडेन दिल्लो जाल्यार आमच्या हातान परत येवचो ना आनी आमचे जे एक सत्ता भोगतात ती सत्ता हेचे फुडें भोगपाक मेळची ना अशें तांकां दिसता. म्हणून म्हाका तरी दिसता की हो पक्ष आसा खंय तरी बहुजन समाजा कडेनच येवंक जाय. कारण आज जर मगो पक्षाची कार्यकारिणी जर पळोवपाक वचत जाल्यार लो मामलेदार जे आसात ते एकटेच खंय तरी आवाज काडटाले. तो आवाज कायमचो बंद करपा खातीर हे हो कट केला आनी तांकां खंय तरी कुशीक काडला. नाजाल्यार एक दिसून येता आज आमी सुदीन भाई ढवळीकर जे आसात हांकां खंय तरी एक रिस्पेक्टेड मिनिस्टर किंवा रिस्पेक्टेड MLA म्हणून पळयतात, रिस्पेक्टेड नेते म्हणून पळयतात. पण अशें जेन्ना हे एक विचारवंत आनी एक निश्ठावंत अशे आनी एक समाजाक बरोबर घेवन वचणारे नेते अशें म्हणून जेन्ना म्हणटात आमी तेन्ना गुंडाक घेवन तांचेर हल्लो करप किंवा तांकां धुकून उडोवप किंवा तांचे अवहेलना करप हे खूब चुकीचें मगो पक्षाच्या लिडरा कडल्यान किंवा मगो पक्षान जे भाड्याचे जे गुंड हाडलेले तांचे कडल्यान जाला ही खूब निशेधात्मक जावं निशेध करपा सारकी अशी गोश्ट आसा. काय तुम्ही फक्त ढवळीकर बंधू हो पक्ष आपल्याच ताब्यात दवरूं सोदतात आनी आमदारकी किंवा सत्ता फक्त आपल्याच घरान येवचें होच विचार करतात काय कितें. आज खरें म्हटल्यार शिरोडेच्या जनतेन आज शिरोडेच्या बहुजन समाजान जागे जावपाची गरज आसा. आज प्रियोळ मतदारसंघ जसो जागो जाला आनी प्रियोळ मतदारसंघान हेंच्यांनी सगळे दितात ते जे सुदीन ढवळीकर घर बांदतात, देवळां बांदतात, चिरे सिमीट रेंव पत्रे टाकी दितात, सगळें करतात, भुरग्यांक शिक्षणाक पयशे दितात. हेंच प्रियोळ मतदारसंघाकय आशिल्लें. पण इतलें आसून सुद्दां दिपक ढवळीकराक थंयच्या लोकांनी मॅन्डेट दिलो ना किंवा थंयच्या लोकांनी नाकारलो आनी तो मोठ्या फरकान नाकारलो.